जेकोबाक जल्मलो जुजे मारेचो पोती हिका क्रिस्त म्हणटात। तो जेजू जल्मलो, जेजू ख्रिस्ताच्या जल्माची कबर अशी। ताच्या वय मारेक आनी जुजेक लग्नाचे उतर जाल्ले, पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस जालोली मेळ्ळी। तिच्या पोती जुजेन तिका गुपीत सोडून दिवचे केले, कित्याक तो दर्मोत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली। ताणें अशें येवचेलें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो। देवदूतान सांगलें, तुजे दाविदाच्या पुता मारेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक येवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पोत आत्म्या उदेशी सांबाळला। ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलो, कित्याक तो आपले पोरशेक पातकांतली सोडयतलो। निदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाताक घेतली।